Mismura sotuluita Tacerai sogles bogace Por mismura sotuluita Tacerai sogles bogace Pozolan uzvar sorgico Antodi wamji pagoita Somesan lagi apoita Abnace bonizo boita Por misura sortuluita Tacerai sogles mogace Por misura sortuluita Tacerai sogles mogace Măcar Bababrino, aici am să îi pa Valencio de Cruz, aplovați să mă râmta. Ikucea că manzai to ada sarita, devanta ce ta kutumba ce suba आशीर्वाद kalung kaj makia. Kudia tunji balai kita ka diong ka andewan suba आशीर्वादान taka barung ka makia. Am kadang eklam cinte sama sau ke peran bapa mukal kalun ya misa tami wato kewia. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमची सवय असो तुमचे सवे असो मगाड बाबा बडिनो आयज अख्खी पवित्र सभा सुमिया जेजूचे आप परगोटणीची दबाची परब समरमता नखेत्राच्या उजवाडान जेजूक सोदूंक विद्वान आयले आनी ताका भेटल्या आनी बसल्या उपरांत देव सुचयता ते वाटेन आपली फुडली वाट धरली दिसा दिसपटी जेजूचेर आमचो बाबाट आमी थीर करक आनी ताचो आनी ताचे शिकवणेचो मोग करून ताच्याच उजवाडान आनी सुचोवणीन आमच्या उतरान आनी करनीन क्रिस्ती तत्वांक आनी मुल्यांक समाजांत गोवायकी दिवंक आमकां खिरीत करपा ह्या मिसांत मागून घेवया आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे भक्षणे देवान एकामेका लागीं मागुया समिया जेजू एकाच देवाचेर पातयेवन हांव जिवोवचे बदलेक ह्या त्या वस्तूंचेर सुवातांचेर आनी मनशांचेर चड म्हजो बाबाट हांवें दवरला ह्या वरवीं हांवें म्हजी असोकताय दाखयल्या ओकोण बाबार्ताचो न्हय पूण हलक्या बाबार्ताचो हांव जाला समिया काकलूतकर सोमिया काकलूतकर क्रिस्ता तुजो मोग करूंक म्हाका सोंपें जालां पूण तुजी शिकवण मात म्हाका आगोट लागल्या तुजो मोग आनी तुजी शिकवण दोशी करूंक जायनात पूण ती बरोबर वेतात हें हांव सापूच विसरलां क्रिस्ता काकलूतकर क्रिस्ता काकलूतकर समिया म्हजोच फायदो पळोवन व म्हजेंच बरेपण चिंतून संवसाराच्या मना परमणे जिविताची चाल हांवें धरल्या उजवाडाक पाट करून काडोकी वाट आपणायल्या बरें सोडून वायटाक वेंग मारल्या बोगस म्हाका समिया काकलूतकर सोमिया काकलूतकर सर पदवेदार देव आमची काकलूतकर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू आमेन Moima devaku sogi Ani shanti dacha ista sopsari Sorves pora deva surgi charaya Sopot veda deva Papa Ami tuka namastakuta Ami tuka dirvasa Tuja dorvo paso Ami tuka wakanta Moima deva kusurgi Ani janti dacha isa sofari
सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिरे तू संसाराचे पाप काटाय आमची गागोत तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा तू सोडी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी Idia govindaत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोठे जेजू ख्रिस्ता एकलास तू पवित्र एकलास तू ईश्वर एकलास तू परमेश्वर महिमा देवा तू सोडी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकांय आमी भावार्थान वळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मोहिमेवंत मुखामोड रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. उठ पोरजोळीत जा उदेलो सुर्या जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पोर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक. तुज्या उदेवाक ताच्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोर भोंवती फिरोय. सोर भोंवती पळे. एकठांय जावन सोगलीं तुजेशी येतात. पयस सोट्यां येतात सगळे पूत तुजे आनी तुज्या दुवांक हातार धरून हाडटात. अजाप जावन सोगलींच पोरजोळीत जातलीं. होय तुजें काळीज दादोशी जातलें. तोर तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडा हिंडांनी येतोली उंटां मिद्यानाची आनी एफाची. इश्पा भायर कोरां शिबातावन येवन भांगार दूब हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आससोर
शेकांशेक ती तोपतली एका दोरयार तावन दुसऱ्या दोरयार पुर्यान न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेचे शिमेर पुर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुव्याचे राजा आपलो राजदोंड घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना काणिको घेवन पावतले. आरेबियेचे आनी इथिओपियेचे राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सर्व राष्ट्रां. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोळदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब: तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. बागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावुचें म्हणयारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशांक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागिवंत धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभवर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ऑन पावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सादे जाल्यांत आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporazul, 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 sorvesporazul. सोम्याचें नोकेत्र उदेलोलें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. Sorvesporazul, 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 sorvesporazul. सर्विस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना दुदयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुसल्याक आयले. अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचे नोखेत उदेलोले आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम. सोमेस मुखेल याज्ञिकांक आनी पोर्जीच्या धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका असो जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां.
आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमा जुदाच्या मुखेल्या मदीं सगळ्यावून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तान निपजतलो एक फुडारी, आनी तोच म्हजे इस्रायल परचेक गवड्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलोले ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें. आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात, आनी तो तुमकां मेळटोच हांवेंय वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजेशें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नखेत्र तांचे मुखार बसूंक लागलें. आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नखेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल बरी जाले आनी घरांत भितर सरून बाळक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगर, धूप आनी गंडरोस. पूण हेरोदेसी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते पत्तले. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाड बाबा भयणीनो, आज आमी सोमया जेजूचे आपरगोटणेची दबाचीक परब समरमता, एपिफनी ऑफ द लॉर्ड. नखेत्राच्या उजवाडान जेजूक सोदूंक विद्वान आयले आनी ताका भेटले आनी भजल्या उपरांत देव सुचयता ते वाटेन आपली फुडली वाट ताणें धरली. हीच व्हडली परब आयज समरमतना हो ल्हानसो नियाळ आमी करुया. आमच्या गोंयांत व्हडलो समारंभ 3 इगोर्जांनी तरी जाता, चांदोर, कासावली आनी रेज मागूस. आनी ही तांची परब 6 तारखेर जाता. आनी आमी पळयलें जाल्यार आदी 6 तारखेर ती जाताली. आदी हीच परब हॉलिडे ऑफ ऑब्लिगेशन म्हूण आसली. ताका लागून लोकांक कायदो आसलो बिसाक येवन वांटो घेवंक. पूण आडकोडीक लागून हे हॉलिडे ऑफ ऑब्लिगेशन काडून उडयल्यात आनी ती परब जेन्ना पयले स्थान 8वेर जो आयतार दीस पडटा त्या आयताराक ती आमी समरमता. हो तो आयतार 3 तारीख आयज. आयज आमी हीच परब जेजूच्या परगोटेची परब समरमता. थोडी वर्सां फाटीं एक इगोर्जेंत हांव वावर करतालो आनी थंय एक प्रस्न उप्रासलो आनी ह्या प्रस्नाक लागून इगोर्जेंत 2 जमे जाले, 2 ग्रुप्स. आमी जाता ते भाशेन उप्रासलेल्या प्रस्नाची सारकी खबर घेवंक वावुरल्या. एक दीस एक जमो म्हाका मेळूंक आयलो. जायती बारीकसाणेन भासाभास आमी केली. ही भासाभास केल्या उपरांत तांचे मदलो एकलो लिडर तांचो कसो उठलो आनी ताणें अशें म्हणलें, हो प्रस्न आमकां जाय ते भाशेनूच सुटावो जावंक जाय. आनी जायतें उलयल्या उपरांत ताणें शेवटाक अशें म्हणलें, जर तर आमकां जाय ते भाशेन वो आमी सांगता ते भाशेन हो प्रस्न सुटावो जायना जाल्यार आमी आमचो धर्म सोडटले, आमी क्रिस्तांवपण सोडटले, होय, आनी दुसऱ्या धर्मांत भितर सरतले. अशी धमकी दिवन गेलो. आमी आमचो धर्म कातोलीक धर्म सोडटले, दुसऱ्या धर्मांत भितर सरतले, हिंदू धर्मांत भितर सरतले, अशी धमकी दिवन गेलो. असल्या वेळार म्हज्या मनान थोडे प्रस्न उप्रासले.
आमच्या लोकांक धर म्हणल्यार कितें काय? धर एक ओस काय? जाय जाल्यार म्हाका दवरता, नाजाल्यार हांव सोडून दितां. धर म्हाका म्हजी कामां करूंक एक हातयार काय? आनी असल्या धमक्यांक भिवन आमी सारके वाटे वयल्यान कडसरूंक जाता काय? खरी भावार्थाची समजणी आमकां आसा काय? मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या परगटेची परब मनयता. आपणाक भेटूंक, आपणाक बुजूंक आयिल्ल्या विदेशांक, विद्वानांक जेजू आपणाकूच परगट करता. कोण हो जेजू? जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमान आदी फुडें बरोवन दवरलें निपसतलो एक फुडारी तो. इस्रायल परचेचो गवंडी तो. मनशा कुडाचो सडवंडार तो. एका नोखेत्राच्या उजवाडान जेजूशी ते पावले. वाटेक आडखळी आयल्यो तेन्ना चवकशी ताणें केली, जुदेवाचो राजा खंय आसा? खंय तो जल्मला? असो प्रस्न करतोच एके वाटेन हेरोद राजाचेर आकांत आयलो. आख्खें जेजू जालें आकांतलें. हो राजा कित्या पासत जल्मला? ताचो वावर कितें? आनी ताका ती कांय खबर नासली. तो संवसारी नदरेन ह्या राजाक पळयतालो आनी आकांतलो. दुसरे वाटेन विद्वानाचो एकूच हुस्को म्हणल्यार जल्मल्ल्या राजाक सोदून काडचो, ताका नमस्कार करून दानां भेटोवची. आनी शिकी अशेंच घडटा. तांची चिंतनां साकार जातात, कुस्तांक फड मेवता. जेजूक भेटतात, नमस्कार करतात, दानां भेटयतात आनी घरा वेतना सुचयल्ल्या प्रमाणे दुसरी वाट धरतात. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानान हीच खबर आमी आयकल्या. आनी माथेवाचें शिव वर्तमान दुसरो अभेसोर 1 ते 12वी बोर्ड आमकां ते कितले आसले ते सांगना. कांय विद्वान आनी ते उदेंतीक तांग आयले, केम फ्रॉम द इस्ट. ते जुदेवांतले जुदेव न्हय आसले, ऑन जुदेव आसले, विदेशी आसले, हें आमकां सांगता. आनी पयलो जेजू तांकां भेटटा. पयले ते विदेशी जेजूक नमस्कार करतात, आपली दानां भेटयतात. आनी ज्या प्रमाणे दानां भेटयतात ती 3 दानां पळोवन आमी म्हणटा ते 3 जाण आसले. आनी आमी आमचो नवो करार उगडलो जाल्यार थंय सकयल फूट नोट आसा, ती आमी पळयली जाल्यार परंपरा सांगता ते भाशेन ते 3 जाण आनी तेगांची नांवां थंय दिल्लीं आसात. ती दानां ताणें हाडली, दानां भेटयली, वाट सुचयली, नवी वाट धरली आनी नवी वाटेंतल्यान आपल्या घरा परतले. खरें म्हणल्यार इस्रायल प्रवाद्यान आदी फुडेंच ह्या विशीं बाकीत केल्लें. पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा, तुजो गांव भरूंक हिंदा हिंदांनी येतली उंटा, मिदियानाची आनी एफाची इस्पा भायर खोरा. शेबातावन येवन भांगर दूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं. हय, आनी म्हणूंक जाता हें तें बाकीत सारकें उतरलें. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत जेजून हाडलेले सोडवणेंत सगल्यांक वांटो आसा म्हूण भाग्योत पावलू सांगता. आमी क्रिस्तांव जाल्यार तें देवाचें आमकां एक फुकट देणें. हें देणें आमच्या बरोपणाक लागून आमकां फावो जावंक ना, पूण तें देवानूच आमकां उदारपणान फावो केलां. हें देणें एक मोलादीक देणें म्हूण ओळखून घेवन भावार्थाचे भरतेन आमचें जिवीत जियोप, हातून आमचें व्हडपण आसा, खाशेलेपण आसा. अशें जाल्यार आमी कितें करूंक फावो काय? आमच्या भावार्थाची खोल वडोवक आमी घेवया. पवित्र स्नाना दिसा म्हजेर जेजून शिक्को मारला आनी तो दिसतान हांव सदांच सदांच जेजू क्रिस्ताचो. हें भावार्थाचें व्हडलें दायज आमचें. हांव एकदां क्रिस्तांव जाल्यार सासणाक क्रिस्तांव. हो शिक्को मारून
एकदां क्रिस्तांव जाल्यार हांव सासणाक क्रिस्तांव आनी हाका लागून एकदां पवित्रस्थान घेतलो म्हणटकूच दुसरे पावटांनी आमी पवित्रस्थान घेवंक जायना. कित्याक जेजून पवित्रस्थान आमची शिक्को मारला आनी आमी सदांच जेजू क्रिस्ताची. विद्वानाक जेजूक सोदूंक त्रास पडले, आमकांय आमच्या धर्माची खोल वडोवक घेवंक त्रास पडटले. पूण ह्या सगळ्यांत काळजीदारपण दाखोवपाची गरज आसा. जेन्ना भावाट घट जातलो तेन्ना कसलीय वाड चड मोडा येवं आमी बुडचे ना. म्हणजे ह्या सगळ्यांत आमी थीर रावतले हांव जैतिवत जातले हांव. आमी जायते पाट हालता हांव कित्याक पासत गाय. आमकां धर्माची आमच्या ताची शिकवणेची सारकी वडोवक ना देखून. जायती आमची भाव भयणां ही वडोवक दिल्यार लेगून घेवंक सोदिनात वा परवा करिनात. आनी मागीर आमकां कोण ओडटा ते वाटेन आमी ओडटा, लटोन वेता. त्या मनशा भाशेन म्हाका जाय ते भाशेन जावंक जाय, म्हाका ते भाशेन जाता ते भाशेन इगोज चलोवंक जाय आनी म्हाका जाय ते भाशेन म्हज्या प्रस्नाक जबाब मेळत जाल्यार आमी इगोज सोडटले हांव, दुसऱ्या धर्मान एकठांय जातले हांव. खंय उडी मारूंक आमी मागीर तयार आसा. प्रस्न म्हणल्यार हें सारकें आसा काय. क्रिस्ताची पाटलावता कशी आमकां ओडवीक बगूंक फावो. वी शूड बी प्राऊड दॅट वी आर क्रिस्टियन्स. आमी नोताक गेले जाल्यार जायती पाट आमकां अशें मेळटा, आय एम प्राऊड टू बी हिंदू, आय एम प्राऊड टू बी मुस्लीम. हांव म्हणूंक सोदिना आनी म्हणना की असले तकटे आमी आमच्या गाडयांचेर मोटरांचेर आमच्या घरांचेर मातशे. पूण आमकां अभिमान बगूंक जाय की आमी जेजू क्रिस्ताची पाटलावता. जेजू क्रिस्तान आमचेर आपलो शिक्को मारला आनी हाकाच लागून हय आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक जाय. त्या विद्वानाक वाट सोदूंक एकामेकाक विचारचें पडलें, हांगातूय वेचें पडलें. नोकराच्या उजवाडान गेले, मदेंच नोकत थांबले, मागीर पत्ते वाटेक लागले. पूण शेवटाक जे कितें आशेताले तें तांकां भेटलें. कित्याक तांकां हो आवडो आसलो, खोशी आसली आनी तांकां खरीच भाशेन ही वाट नीट आसलो. उदेंताक आयिल्ले ते 1000 किलोमिटर्स अशें म्हणटात. जेन्ना जेरुसलेमांत गेले ते हेरोद पातशाशी, थंयसान बेथलेहेमाक म्हूण तांणी खबर सांगली आनी ही वाट खंय फकत 10 किलोमिटर्स. ते विद्वाना प्रमाणे अद्या जाणारचे राजमहालांत आसले ते 10 किलोमिटर जाल्यार अर्द्या वराची कशी वाट गाडयेन मोटरान वचून खबर काडून करूंक जाताली. पूण ताणें कांय करूंक ना. पूण हे 1000 किलोमिटर सुमार जेजूक सोदूंक आयले आनी तेच्या काळजाचो आवडो शार्ती पावलो आनी जेजूक बसून ते घरा परतले. आमच्या जिवितान तशेंच आमी करूंक फावो. आमी सगळे जाणात म्हण न्हय, कोण नकळो. हांव सदांच म्हणटा टील दी एंड वी आर लर्नर्स. आमी शिकता आनी शिकत आसा. शिकत हें उक्तें मन आमकां आसूंक जाय. आमच्या धर्मा विशीं, आमच्या भावार्था विशीं कोणूच ना, हांव सगळें जाणा. आमकां भावार्थाची खबर ना, धर्माची खबर ना. एकामेकाक विचारया, एकामेकाची शिकुया. सारकी वाट खंयची ती जाणा जावंक आनी ती वाटेन वचूंक प्रयत्न करुया. आतांच सोंपून गेल्लें वर्स 2020 तितलें खुशालकायेचें जावंक ना. खरें म्हणल्यार हें गेल्लें वर्स एक खुबूच आगोड जालां, त्रासाचें जालां, कश्टाचें जालां, वडवडाचें वर्स जावन गेलें. मार्चाचे 22वेर थावन लॉकडावन सुरू जालो आनी उपरांत आज पासून कठीण परिस्थितीक आमी फुडो करता. अजून पासून आगोड जिवीत जियेता हांव. ह्या गेल्ल्या वर्सांत कितले म्हूण त्रास आमकां पडले. जेवणा खाणा वाटेन, न्हेसपा पांगुरपा वाटेन, भलायकी दुयेंसां वाटेन, शिकपा वाटेन, वावर धंद्या वाटेन, समारंभा वाटेन, दोतोनी वाटेन, मिसां आनी साक्रामेंताच्या समारंभा वाटेन कितले कस पडले, त्रास पडले. ह्या सगळ्यांत आमी आमचो भावार्थ जिवो सांबाळूंक आमच्या दोन प्रांतांच्या तरेकवार केंद्रांनी आमकां आदार सहकार दिलो. तरेकवार भासांनी आमच्या फिरगोजांनी वावुरतल्या याज्ञिकांनी
संपर्क साधनाच्या सहकारान तो वापरून आमकां आमचो बाबाट एक कठीण परिस्थितीन जिवंक सांबाळूंक आनी खोलावंक आदार दिलो. आमी जायत्या जाणांनी आमच्या कुटुंबांत पवित्र पुस्तक वाचून तेस करून मागण्याच्यो एर रिती सांबाळून मिसाची बॅट जावं टीव्हीचेर वा युट्यूबाचेर हाचेर पळोवन तातूंत जाता ते भाशेन वांटो घेवन आमचो बाबाट आमी राखला, आमचो बाबाट आमी सांबाळला, आमचो बाबाट आमी खोलायला. सप्टेंबराचे 21 जावन आमची बंद आसलेली इगोज उक्ती जाल्या. समुदाय येवन आमी मिसांत वांटो घेतला. जरी कायदो ना, ऑब्लिगेशन इज सस्पेंडेड, कायदो ना, तरी चडशी मोगान आमी इगोर्जेंत आयल्या. खूस आमकां खोशी आमकां भोगल्या. जेजू काळजान घेवन आमी जेजू काळजान घेवंक आशेताल्या घेवन आमी धादोशी जाल्या. आनी सोयेक मेळटा तेन्ना मिसांत वांटो घेवंक वाट पळोवन रावल्या. हे जायत्या आमच्या बाबा भयणींनी तुमी केलां. अशें तुमी केलां जाल्यार आनी घडलां जाल्यार थोड्यांचे आतां इगोर्जेंत येवपाचें मन बदल्लां, मन मोडलां अशें दिसता. थोड्यांच्या जिवितांत शेरमोडाय भितर सरल्या. कोविड-19 ह्या रोगाचो पालो घेवन आनी मिसाक येवपाचो कायदो ना हेनी दिवन थोड्यांनी इगोर्जेन पांय आजून घालूंक ना, वो घालूंक मातूय उमेद दाखोवंक ना. पूण सगल्यांक मेकळेपणान भोंवतात, आपल्या वावराक कामाक वेतात, बाजार धंदो करतात, इश्ट मित्रांक भेटतात. दुबाव ना. जण एकल्याक आपल्या मेकळेपण आसा, फ्रिडम आसा, सत्य आसा, हें खरें. पूण तें कोणाच्यान काडून घेवंक जायना हें मेकळेपण. पूण आमची धर्मा वाटेन ही वागणूक सारकी आसा काय, हो एक प्रस्न आमी विचारचो आसा, जबाब दिवचो आसा. हें नवें वर्स कसलें जातलें आमी नकळो. पूण गेल्ल्या त्या वर्सान एक रीत भाशेन मार्चाचे 22 ते डिसेंबराचे 31 पासून देवान आपलो सांगात आमकां दिला. आमकां राखल्यात आनी सांबाळल्यात, हय की ना? तोच देव जो आमच्या सांगाता आसा ह्या नव्या वर्सांत आमकां सांगात दितलो, आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो. हें आमचो भावार्थ आमकां सांगता, आमचो भावार्थ आमकां खात्री दिता. तो ह्या नव्या वर्सांत आमचो भावार्थ आमी खरेपणी समजुया, आमचो भावार्थ आमी खोलावया, जिवो करुया. त्या विद्वानांनी त्या काळार आमकां आतां आसात त्यो सवलती आनी सोंपेपणां नासतना लेगून सगल्या आडकोडीचेर जैत वेले. जेजूक भेटले, नमस्कार केलो, जेजू दाखयता ते वाटेन नवी वाट धरली. आमच्यान तें जावचें ना काय? कशें जाल्यार आतां हो काळ नातालाचो सोंपतोच आमच्यो लायटी, डेकोरेशन, क्रिसमस ट्री, गोठो आमी काडटले. नखेत्रां आमी देंवयतले. कितें दाखोवंक की आतां आमची घरां खंयची ती दाखोवंक नखेत्राची लायटीचो उजवाडाची गरज ना. कित्याक हो उजवाड आमी घेतला, आमी उजवाडाची जाल्या. आमीच जाता नखेत्र, आमीच जाता उजवाड. आनी हो उजवाड जितलो घेवन आमचो बाबाट कठीण परिस्थितीन देवाक जाय ते भाशेन ताचे शिकवणे प्रमाणे जिवन हो उजवाड समाजाक दिवंक. मातेवाच्या दुसऱ्या अभ्यासरान सुरवेकूच सांगता, जेशू वर्तमान आमी आयकलां, जेजू विदेशांक पयलो भेटलो, तांणी येवन पयले ताका नमस्कार केलो. आनी 28वो अभ्यासर, निमणो अभ्यासर आमी मातेवाचो उगडलो जाल्यार तोच जेजू आपल्या निमण्या 11 शिसांक आसलेल्यांक स्वर्गार वेचे पयलीं एकठांय करतलो आनी म्हणटलो, आख्ख्या संवसाराक वचात, म्हजी बरी खबरेचे परगटना जायात. थोड्यांकूच न्हय, जुदेवांकूच न्हय, सगल्याक वचात आनी म्हजी बरी खबर सगळ्यांक परगटात. आनी बापाची आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दिवन तांकां पवित्र सभेत भितर काडात. आमकां पवित्र सभेत भितर काडल्या, आमकां जबाबदारी आसा हो धर्म दुसऱ्यांक परगटोवंक. उतरा कन्यांतल्यान जो उजवाड आमी घेतला तो दुसऱ्यांक दिवंक. कितें आमी करतले काय?
सगळी भिरावया. आमचो बाबा सभेमाता उसारून सगळ्यांनी म्हणचे सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. बाबार्थाक थीर रावन बोतेन आमचो बाबार्थ जिवंक आदार मागून आमची थोडी मागणी बापा मुखार आतां आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या उजवाडान पसडून आपल्या उतरांनी, करण्यांनी आनी जिविताचे चालींतल्यान क्रिस्ती गवायकी समाजाक दिवच्या वावरांत ते पसडीत नमुणे आनी देख जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमचे राजकारभारी आपलो स्वार्थ कुशीन दवरून सेवे साखरेचें मन आपणावून सगळ्या धर्माच्या लोकां मदें एकचार बांदपी फुडारी जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. 3 दीस फाटीं आमी नव्या वर्सांत भितर सरल्या. हे नवे वर्स कसलें जातलें आमी नकळो. तो देवाचेर पातयेवन आनी ताच्याच हातांत आमचें जिवीत सोडून ह्या नव्या वर्सांत तरेकवार परिस्थितींत आमचो बाबार्थ आमी सांबाळूंक, तो खोलावूंक आनी समाजांत जिवूंक आमकां आदार आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जायतीं आमची भाव भयणां जावं पिडेक लागून कसल्याय हेर प्रस्नां आडकोळींक लागून कश्टावतात आनी निराशीपणान जियेतात. तांणी जिविताक काळजीदारपणी फुडो करूंक तांकां फावो तें बोड आनी कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. पो मोगाड बापा, बाबार्थाच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचतना आमचो बाबार्थ आमी तीर सांबाळूंक आनी तो बरतेन जिवंक आमकां कृपेन भर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. बसया. Bawa boini, Papa Pitu, Bangana Karupenaga, Ablia Gaza Sobebu, Jesu Tuje Karismata, Aichadisa, Akichini, Deva Kushikuris Lego, Mogar Vego Jilizoro, Jesu Tuje Karismata, Jesu Mata, Kushendita, Sogles Moje, Bapa Gopra, Jesu Mata, Kushendita,
सगळेच म्हजे पापाक वखद. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सत्पदवेदार देवा आमच्या मगाड बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगर धूप आनी गोंडरोस घेवन येवंक ना. बखर गोवाचो उंडो आनी दाखाचो सोरो आमी हाडला. ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता, ताचें बलिदान करता, ताका आमच्या आत्मीक पसणांक घेता. तो तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे हे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी न्ही सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत्पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यान सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगल्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनोदपूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें अमरपण पद जोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोल बरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी एकाच तऱ्यान गायता. Povi, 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 dobaraco सर्वेस्पोर. स्वर्गारी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, उसर्गी दुखाचो ईश्वर. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचो, उसर्गी दुखाचो ईश्वर. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खरा. बाबार्थाचो कोटपद कोटया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी योद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जाय भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजोटाय पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर्वद्वेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा विद्वानांनी सगळ्या अडचण्याचेर जैत व्हरून जेजूक भेटले नमस्कार केले आनी खरीत भाशेन स्वप्नान सुचयल्ले प्रमाणे नवी दुसरी वाट ताणें धरली आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आमी जागोवंक आनी खोलावंक जेजू दाखयता तो घेतात जेजू दिता तो उजवाड घेवन उजवाडाचें जिवीत घेवंक आनी आमची कुटुंबां पवित्र कुटुंबाचें पवित्र कर म्हूण मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दी सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचनांत ऐकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठाय कित्याक रासवडकी पोतबी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्दतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी जिविताच्या आडखडीचे जैत व्हरून आमचो बाबार्थ आयच्या समाजांत आमी सांबाळूंक राखूंक खोलावूंक आनी जिवंक तो जेजू आमच्या काळजान येवन आमकां आदार दिता घटाय दिता ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ताची कुरां जगत आमकां सस्ताचें Jesuci Guru
ताचे जिबेरोगो भवताचे दोरे आमका तुदी जेजू तुका पोल्यो बोगो आमका जागोय जेजू भवताचे दोरे आमका तुदी जेजू तुका पोल्यो बोगो आमका जागोय जेजू Sani Bonsha Satiani Niti Bota Jesu Chico Dice Jive Sade Bhavata Jedore Amka Tuni Jesu Tuka poल्यो बोगो आमका जागोय जेजू भवताचे दोरे आमका तुदी जेजू तुका पोल्यो बोगो आमका जागोय जेजू प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बाबार्थान त्या जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ओळखिला, ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमचीच काळजां ताका भेटयल्यांत. तेच परी जिविताच्या सगळ्या गणितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीकूय आमी दाखोवं. जेकी एक दीस आमी सगळे सरकार ताच्या परसोडान सुखेच जावं, तुका दिन वाचूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. मातशी बसया. मकर बाबा भयणीनो, आमची समुदाय प्रमाणे मिसां आमी घातलेलीं आसात, त्या प्रमाणे येवन मिसांत वांटो घेवचो. जरी कायदो ना, मोगान आमी येवया, आमचो बाबाट न्हवसोरया, बाबाट कोलावया, जेजूक आमच्या काळजान घेवन जेजू दाखयता ते वाटेन होच उजवाड घेवन दुसऱ्यांक उजवाडाचें जावं जाता ते भाशेन एक कठीण परिस्थितीन तुमी प्रयत्न करचो आनी देवान आमच्या सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. फुडल्या आयतारा सोमया जेजूच्या स्नानाची परब आमी समारंभ केल्या. एकूच चोत्राय म्हटल्यार ही मातशी चोत्राय मनान दवरची. हय, ह्या वर्सा कोवीड-19 हाका लागून जायतीं बदलपां करचीं पडलीं. आमच्यो परबो फेस्तां तेच भाशेन करच्यो पडल्यो.
थोड्यांचो प्रस्न ह्या वर्सा सांत सेबास्तियानाचें नोवेन आनी फेस्त जातलें की ना चित्राय धरची ह्या वर्सा सांत सेबास्तियानाचे परबे निमतान फकत मीस जातले नोमनारी आश्चर्यनांत फातरारी ह्या वर्सा तशेंच आमकां करचें पडलां आनी आमी केलां म्हणटच आमी फकत मीस करतले आनी मीस दिसपटी सांची 7 वरां जातली सगळी मांडावळ फुडल्या सुमानांत आमी तुमकां कळयतले हांव देव बरें करूं उबी रावया सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं तुमचे सभे आसूं सर परबेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान दुसऱ्यांक उजवाडाची जावंक तुमकां धाडटा देवाचे उडोवप कर Bapaचे